pace, putace, halipovitate mea ce navi. Am ceasovia, Cesu Crista, ce corpa, deva somo, halipovitate mea so e cor, tum ce sove asu. Tum ce sove asu. Pritiča bava bojnino, aj skojči povit soba, povit kursači porob somorumta. Tiac borobor sa fraši šavierača novenača, coutia tisaco višoj, rudon korta tisu bagi. Kursača gutačer ani koštančer nijal korum, ho višoj jamka kerit adar. He sovsari point kortana, Munis, sosarantli yontra gyon, nacun, kushalkain vel sarun, kaun pion, mous korun, aple jivit jiong sota. Pun aitso vishoy potet sangta. Rudon korta tisu bagi. Mundlyar, Jesu amka shikoita, ya sosarantlya dadosponan, dadoshi sauche poros, ami devacha rajak ashyong. Osle kurpeche dene, ya misantlyan, amka soglyang, hanga ek tovloryang maguya. Ani povit mi sa che bet mochane tumchi, doni dev manon gyonche khatir, amche patka ulkun gyoya. Aung patki, sor potvita tivak, ani tum kam bava poinado, Mosokunya usarun sangka. Monan chitun atonan usarun. Vaita darun ani bore surun. Ave saiti patka kelan. O mosova prad, o mosova prad, o moso bovoro prad. Ya pasot baki won sotans akwar marik. Sokalya deudutank ani boktan. Ani tum kam baba poinaru. Moche khatir amcha sorves para devalagi vinoti koratmon praton makta sor potvida deu amchi kakut koru ani amchi patka buksun amka sashnacha jivitak pavum. आमच्या कुटुंबा खातीर आयच्या मिसांत मागुया. प्रीतीच्या बापा, पडलेल्या मनशा कुळाक उबारूंक तुझ्या पुताक जमनी थान उबारचो. आनी ताणें खुर्साचे वळवळे आनी इनपण भोगची म्हूण उगुणीत सानवाईन आनी मोगान तुवें थारायली. वो घूट वळखून तुजो उप्रेमीत मोग आमी वाकांटावन आनी ह्या संवसारांत आमकां कुर्सार मेल्ल्या जेसू ठांय दिसान दीस वोड म्हूण आनी ताच्या सांगता तुजें साश्णीक सूख भोगूंक उबारून व्हर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सोवी पवित आत्म्याच्या एकपणान जियेता राजवट चलयता साश्णाच्या साश्णांक. लोक गोंटीच्या पुस्तका वेले वाचप. त्या दिसांनी इज्रायल पोरजा होर दोंगर सोडून एदोमाच्या प्रांतांतल्यान वचना जावपाक रस्त्या वेल्यान
सुफाच्या दोर्या वाटेन चलोवंक लागली. वाटेर लोकांक पुरो जाले. ती देवाचेर आनी मोयजेसाचेर आड उलोवंक लागली. कित्याक म्हूण तुवें आमकां इजिप्तांतली भायर काडल्याय? ह्या ओरोन्यांत आमी मोर्चाक? हांगा उंडो ना, उदकूय ना, पोट बरो ना तसलें तूं आमकां जेवण दिताय ताची आमकां वीट आयली. तेन्ना देवान लोकां मदें उज्याचे सोरोप धाडले. लोकांक चाबून तांणी इज्रायलांत जायत्या जाणांचो जीव काडलो. लोक मोयजेसाक सांगूंक आयलो, सर्वेस्पराचेर आनी तुजेर आड उलोवन आमी पातोक केले. सर्वेस्परान आमचे सोरशिले हे सोरोप पयस करचे म्हूण तूं ताका आमचे खातीर विनोती कर. मोयजेसान पुर्जे खातीर विनोती केली आनी सर्वेस्परान असो ताका जबाब दिलो, तूं एक उज्या सारको सोरोप कर आनी तो एका खांब्यार उबारून दवर. कोणाक तर सोरोप चाबलो ताचेर नोदर घाल्यार तो वांचतलो. म्हणटच मोयजेसान एक पितूळचो सोरोप केलो आनी एका खांब्यार उबारून दवरलो. आनी जोर तर कोणाक सोरोप चाबलो तो पितूळच्या सोरपाचेर नोदर घालतालो आनी वांचतालो. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब जातलो, सर्वेस्परान केलां तें कदींच विसरूं नाय. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्परान केलां तें कदींच विसरूं नाय. म्हजो उपदेश चीत दिवं नायक म्हजे पोरचे. हांव सांगूंक वेतां ताका कान दी. ओपारांनी खबर सांगता, पुर्विल्ले गोट तुमच्या दोळ्या मुखार उगडापे कोत्ता. जबाब, सर्वेस्परान केलां तें कदींच विसरूं नाय. तो तांकां मार घालतालो तेन्ना तीं ताका सोदूंक लागतालीं आनी कालसान तावन ताचे शीं परततालीं. तेन्ना देव आपलें खोडप म्हूण, परमेश्वर देव आपलो तारोक म्हूण तांकां उगडास येतालो. जबाब, सर्वेस्परान केलां तें कदींच विसरूं नाय. पूण तोंडा पुरतें मात तें तांचें उलोवप, तांच्या ओठांचीं उतरां फोटकिरीं. ताका दिल्लें उतर कालसान तीं सांबाळी नासलीं. ताचे लागीं केल्ल्या कोरराक विस्वासी ना जालीं. जबाब, सर्वेस्परान केलां तें कदींच विसरूं नाय. पूण आपले व्हडे कोणवालायेन तांचे पातोक ताणें भोगशिलें आनी तांकां सोडयलीं. आपलो राग परतून परतून दामून दवरलो, आपलो क्रोध तांचेर सोडूंक दिलो ना. जबाब, सर्वेस्परान केलां तें कदींच विसरूं नाय. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. सोम्या जेजू क्रिस्ता, नोमान वोंदोन मोहिमा स्तुती दिनवास तुका. तुज्या खुर्सा वरवीं संवसाराची तुवें दोवेन सोडवण केली. Sorvespor tumce sove asu. Tumce sove asu. Chuvava pormoni Jesu Krista ce shu portoman. Uima tuka asu mia.
जेजून निकोदेमाक म्हळें, स्वर्गार थंड देंवलोल्या आनी स्वर्गार रावतल्या मनशाच्या पुता बगर कोणूच स्वर्गार चोडूंक ना. जसो मोजसान वरण्यांत स्वरूप उबारलो तसोच मनशाच्या पुताक उबारूंक जाय. ताचेर विस्वास ठेवतल्या समेस्तांक शासनाचें जिवीत मेळचे खातीर अशें जावंक जाय. ताचेर विस्वास ठेवतात त्या सगळ्यांचो नाश जायना जावच्या, पूण ताका शासनाचें जिवीत मेळच्याक देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो. खरेंच संवसाराचेर कास्तीचें फर्मण मारूंक न्हय, पूण पुता वरवीं संवसाराचें थारोवण जावचे खातीर देवान पुताक संवसारांत धाडलो. क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे प्रीतीच्या भावा भयणांनो, आयज आमची गोंयची पवीत सभा पवीत खुर्साची परब सोबरुमता. बाबा भयणांनो, पवीत खुरीस आमच्या जिवितांत आसाच, आमचो एकलोय कोणूच फुलां घेवन वचना. तोच जेसू म्हणटा, तुमचो खुरीस घेयात आनी म्हजे फाटल्यान येयात. खंय वेता आमी? बाबा भयणांनो, आमी सगळीं यात्रे करा, हांगा रावपी न्हय, चलत आनी चलत वचत आसा. एक एकलो जावं जोड जावं उणो पेजाचो खुरीस घेवन आमी चलत आसा. खंय? बापाच्या वैभवान बसच्या. बाबा भयणांनो, आमकां खुरीस म्हणटात ते नाका. आमकां साय सायबा फुलांचे बागीन न्हिदय. बाबा भयणांनो, जावचें ना. जेजू खंय नाका जालीं? बाबा भयणांनो, पवीत पुस्तक सांगता जेजू मागण्यान शेवटलो आनी मागणें करतना. बाबा भयणांनो, अपुरबाय आनी मोग ताचें सवें वाडलो. हेच अपुरबायेन आनी मोगान आपणाचो खुरीस वेंगयलो. जरी नाका म्हणटालो, अपुरबायेन वेंगयलो. आनी हे भाशेन बाबा भयणांनो, खुरीस कानार घेवन तुजो आनी म्हजो मोग मनान घेवन बाबा भयणांनो खुर्साचेर मरून फोडफोडून रगत मारून म्हाकाय तुका थारोवन हाडलें. हे भाशेन बाबा भयणांनो, आमच्याय जिवितान खुरीस आसतलेच, पूण खुरीस सवें मागणें बराबर वचोंक जाय. ह्या खुर्सांक व्यंग मारूंक अपुरबाय वाडोवंक बाबा भयणांनो मागणें दिसाच्या दिसाक आदार दिता. दिसाच्या दिसाक मिसाचें बलिदानान म्हाका तुका आदार दिता. तोच खुर्सार मेल्लो जेसू, खुरीस घेवन कालवार चडलेलो जेसू, तुज्या आनी म्हज्या खुर्साक खुर्सांक बोल दिवंक आदार दिवंक तोच जेसू आमचे बराबर तुजे बराबर सांगाती जाता. बाबा भयणांनो, आयज आमी परब करता, उगडास करता. सांता मोनिकाच्या कॉमेंतान ती इमाज आसा, खुर रगत उमेलेली, आयज तिचोय आमी उगडास करता. बाबानो आनी भयणांनो, पवीत पुस्तकाचेर आनी आयचो विशय रुधोन करतात ती सुभागी. बाबा भयणांनो, साम नंबर 56 आमकां हे भाशेन सांगता, एवरी ड्रॉप ऑफ युअर टियर हॅज बीन कलेक्टेड इन माय हार्ट इन ऑर्डर टू गीव यू ग्रेटर ग्लोरी. एक एक तुजें दूख निर्फळ जायना, पूण बाप सर्गीचो आपल्या काळजान सांबाळून दवरता तुका वनदाक पावोवच्या. बाबा भयणांनो, ह्या खातीर आमी सगळीं ही यात्रा तांगता ती खुरीस घेवन आमचो व्हडलो जावन धाकटो चलत आनी चलत आसा. कित्याक हो शेवट मनान घेवन, हो शेवट म्हळ्यार हांव एक दीस बापाचे वंटयेन बसतलो, ही म्हजी खुशालकाय. आनी हो शेवट हांव दिसाच्या दिसाक नियाळटा.
आनी वो शेवट हांव नियाळटा तर म्हजो कितलोय पेजात खुरीस जावं म्हाका बळ मेळटा, म्हाका शक्ती मेळटा, कित्याक शेवट बरो आनी ह्या शेवटाक पावूंक हांव कितलोय तकोस घेवंक तयार आसा. बाबानो आनी भयणाडू हेच भाशेन आमी सगळीं हो खुरीस घेतलो जाल्यार मागण्याची गरज. भाग्यवंत फ्रांसीस शावियर ह्या आमच्या गोंयांत आयलो, कितले कश्ट काडले. आमी म्हणटा हांव भावार्थ भाग्यवंत आयचो न्हय कालचो न्हय, भाग्यवंत फ्रांसीस शावियरान हाडलो हो भावार्थ आमच्या गोंयांत घालपाक. खुर्साचेर बाबा पैणाळू बरे ताच्या जिवितान आयले. तरी आसतना आनीक सायबा दी असले अपुर्बायेन खुरीस आनीक मागतालो. बाबा पैणाळू आमच्या जिवितान हो शेवट तर हांव मनान घेन. हांव एक दीस बापाचे वटयेन बसतलो, हो शेवट मनान घेवन कितलोय तकस काडून कितलेय म्हजेर दुमाळो येवं कितलेय खुरीस म्हजेर उप्रासूं, बाबानो आनी भयणाडू हांव तकस घेवन ह्या खुरीस भोगतलो, कित्याक शेवट म्हजो बरो. हांव बापाचे वटयेन एक दीस बसतलो. ह्याच मनान आमच्या खुर्सांक व्यंग मारुया आनी मागण्या उदेशी आनी दर एका दिसा मिसाच्या बोलिदाना उदेशी आमचो खुरीस घेवंक बळ घेवन आमी बापाचे वटयेन एक दीस बसुया. सगळीं उबी रावया. आतां आमची मागणी आमच्यो गरजो धन्य देवाक थावे करुया. आमचे यादनीक भाव आनी माद्री भयणी पिडेन कश्टवतात, एकसुरपण भोगतात, बोगलांटा घेतात आनी आपल्या आपोवण्याचेर दुबावतात, तेन्ना खुर्सार खिळयलेल्या जेजूचेर नदर दवरून आपली फुडली पावलां ताणें घालूं तांकां बळ मागुया. विश्वासार मागता बापा. आमच्या कुटुंबान ल्हान व्हड खुरीस उप्रासतात, तर समजिकायेन सोसनिकायेन आनी मागण्या वरवीं परतून शांती समाधान एकवट हाडूंक देवाचो आदार मागुया. विश्वासान मागता बापा. आयच्या समाजान क्रिस्ती जिविताचे कार्य जियेताना कोश्ट येतात तांकां फुडो करून भावार्थाचे देखीवंत नमुने आमी जावं देवा लागीं मागुया. विश्वासान मागता बापा. कुटुंबीक जिवीत आनी वाड्यांतले जिवीत सांगाती जिवीत म्हूण ओळखून सगळो आप सुवार्थ कुशीन दवरून जेजूच्या मोगाच्या एकवटान आमी एक जावं देवा लागीं मागुया. विश्वासार मागता बापा. भो मोगाळ बापा, भावार्थाची मागणी भावार्थान भायस सोडलेली तुका उबारल्या. तरी हांगा एकठांय सरल्या म्हज्या बाबा भयणाचे एक एक काळजान आसलेले मागणें तुका सायबा थावें करता. ही आमच्या मागण्यांक कांयच्या मिसांतल्यान खेरीत तुजो कान दी आनी एकेकाची गरज शांती पावय म्हूण मागता क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. Thank you.
म्हज्या भावा भयणांनो, म्हजें आनी तुमचें हें सकाळचें बलिदान सोर पदवीधार देवा बापाक मानतात असलें जाल्या पुरो म्हूण मागुया. देवा आमच्या बापा, खुर्सारपणाचें बलिदान करून जेजून सगळ्या मनशाकुळा पातकाचें भोगसणें जोडून घेतलें. हेंच बलिदान आतां आमच्या हातांतलें मानून घेवन सोर पातकांतलीं आमकां नितोळ कर आनी व्हडे पवित्रतायेक आमकां उबार म्हूण विस्वासान आमी तुजे लागीं मागता. तुज्या पुता जेजूचे नावी सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीधरा आनी शासनाच्या देवा, सोर्व काळी आनी सोर्व ठाई आमी तुका दिनवासूंक फावो. वो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं मनशा कुळाची सोडवण खुर्साच्या रुखार करूंक तुवें थारायलें. रुखांतान मरोन उबसल्लें, रुखांतान जिवीत उबसचें. रुखा वरवीं देंवचार जैतिवून जाल्लो, रुखा वरवीं ताचो भस्म जावचो. ही तुज्या मोगाची येवजण देखून खुर्सार जैतिवून जाल्ल्या जेजू उदेशी देवदूत आनी सर्गेचो सगळो दलबार तुजी थोर महिमा वाकांटा. तांचे सांगाती आमचेय ताळे मेळून आमी तुजी स्तुती गायता. बापा खरस तूं पवीत, तूं सगळ्या पवीतपणाची जोर तुज्या पवीत आत्म्यांक धाडून ही देणी पवीत कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची गूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरोन सोसूंक वेचे आदीं ताणें हुंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेस पोरी जेवण सातोस ताणें काळज घेतली, तुका नव्यान दिन वासलो. ती आपल्या सेसांक दिली आनी म्हळे तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काळज. नव्या आनी साश्णीक कोराराचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासा कोरा. पावाळताचो घोट पोर घोटूय
बापा जेसूच्या मरणाचो आणि पुनर्जिवंतपणाचो आम्ही भक्तीपणी उगडास करता आणि हो जिवीताचो उंडो आणि ही सोडवणीची काल तुका समर्पिता तुझे मुखार येवंक आणि तुझी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाजता आनी जेसूची कूड आनी रोगत शेवतल्या आमा समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पर अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागीवंत बाबा फिलीप नेरी आमच्या गोवळी बाबा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवणपणाचो बरवस्त दवरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणींची काकूत कर तांकां तुजे इश्टागुतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया करूंक मागता. आंकवार मारे देवाची मायस संगती बागेवन सुसे तिचे पोती बरोबर बागेवन धर्मतान सूर खाडी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सस्नेच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पोता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवी दार बापा सोर वंदवनानी वैभव तुका साशनाच्या साशना. जेजू आमचे बराबर आनी आमच्या सांगताक आसा. ह्या जेजूक बराबर आनी सांगाताक घेवन जेजून शिकयलेले मागणे म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजे नांव पवित्र जावं तुजे राज आमकां येवं तुजे कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो किराय जाय आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोड वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवसकाय आमकां दी. सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यांक आमी बरवशान वतरेकतां. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर्ब पातकांतली सुटूय आनी सोर्ब आकांतांतली वाटाय. सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मभूतांक म्हणी तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाची दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोची येताय राजवट चलयताय साशनाच्या साशनांक सोमियाची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक प्रिती मोगाची शांती पाठोया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी.
हो तो जेजू खुरसार मरून पुनू जीवन चल्लो म्हाकायन तुका म्हजे खुरीस व्हरूंक यात्रा तांकूंक सांगाती जातलो. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती हांव आनी तुमी सुभागी. सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचे हें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेवटेली. सगळीं बसुया, मातशी शिस्त पाळात. सगळ्यांक जेजूक घेवंक मेळटलें. बसलोलीं आसात तांकां आमचे वॉलंटियर्स दोनूय सायडीन कुम्यांव घेवंक कळयतल्यात. एकेच सायडीन सगळीं येवं नाकात. वायल वी ग्रेटली एप्रिशिएट द प्रेजन्स ऑफ मेंबर्स ऑफ अदर फेथ्स एट दिस मास, वी वूड लायक टू रिमायंड यू दॅट ओनली दोज हू हॅव रिसीव बॅप्टिझम इन द कॅथलिक चर्च मे रिसीव होली कम्युनियन. दी अदर्स are requested to remain seated in prayerful solidarity. Catholic dharman jani bautizmacho sanskar getla fakat tanich kumyao vo krist prasad gyong fude soruyata. Catholic dharma made jani baptisma sanskar getlela ahe tanich krist prasad swikarave. Ve jinone Catholic kalisya me baptisma sanskar grahan kiya hai वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने आगे आए.
प्रार्थुया। सोमिया चेसो क्रिस्ता खुर्सारूम कोल्टना तुवें बापाक भेटयलोल्या तुज्या पवित्र कुडी रक्तान तुवें आमकां पोसल्या आनी तुज्या खुर्सांतान उपजतल्या देवीक जिवान आमकां भरलें। तशेंच खुर्सा वरवीं वैभवी पुनर्जिवंतपणांक तुज्या सांगाता आमकां पावय म्हूण आमी तुजे लागी खालतीकायेन मागता जेजू। जो जियेता राजवट चलयता शासनाच्या शासनांक। आमेन। सगळीं बसुया। आयज बागयोन फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाचो चवथो दीस। फुडली मिसां 9:30 फुडलें मीस, ताचे उपरांत 10:30 मीस, दनपारां 2:30 फ्रेंच भाशेन मीस आसतलें, 4:45 फामिली आनी दुयेंती पासत मीस आसतलें, ताचे उपरांत 5:15 मीस आनी 6:15 इंग्लीश भाशेन मीस आसतलें। कुमसाराक तुमच्यान बाजिलिकेच्या साकिस्तीन सकाळची 10:00 पर्यंत आनी सांजेच्या 3:00-5:30 पर्यंत वचूं येता। सेवा धर्माची पुस्तिका मिसा आदी व मिसा उपरांत 20 रुपयांक आमच्या वॉलंटियरां कडून तुमी घेवं येता। ह्या पुस्तिकांचेर देवाच्या उतराचेर आदारलोलो तेर्स आसा। फुलां भेटोवंक जाय जाल्यार बाजिलिकेच्या कंट्रोल रुमान वो हेल्प डेस्कार दिवची। आमचे पासत मिसाची भेट समारंभलेल्या फादर सावियो डिसोजा हांकां आमी दिनवासतां। तशेंच गायनांची मांडावळ करतल्या शोरांवच्या कॉयराक आमी दिनवासतां। तांकां देव बरें करूं। सगळीं उबीं रावया। सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसू, सोर पुथ्वीता थिव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्म तुमचेर आशीर्वाद कालो। वचून येया क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा। मागणे म्हज्या उपरांत म्हणचे बागयोन फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें, देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटून देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव जोरून मेलोय। ह्या पासत बापान तुका सोर्गार मोहिमेन भरलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना। ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता। आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता। आमचे ओत्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनंतीन ते शार्ती पावय म्हूण मागता। आनी सोंपता पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोवें बापाक वाकांटा। आमेन। Thank you.
माटवांत आसात तांकां पयलीं भायर सरूंक दियात खेट।